ambuti somlya gayon koruneta viswas turuneta Bapa mukareta Atmya sotan Bapa Bozo kita tuka Atmya sotan Bapa Bozo kita tuka आणि पवित्र आत्म्याची नावी Amen. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवय असो मोगाल बाबा भयणांनो, देवान आमच्या जिवितांत जायतीं बरेपणां केल्यात. हे बरेपणां खातीर देवाक दिनवासूं. हे बरेपणाक आमचें उपकारी मन दाखोवंक आयचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता. हे मिसाचे भेटीन वांटो घेतना आमच्या जिवितांत केल्ल्या सगळ्या बरेपणाचो आमी उगडास करुया आनी हे मिसाचे भेटीन आमी देवाक वाखाणुया. आनी थोडे पावटी घोडे आमी देवाची बरेपणां घेतल्यात, पूण देवाक देव बरें करूं थँक्यू म्हणूंक आमी चुकल्यात. ह्या आनी दुसऱ्या चुकीचो ह्या वेळार आमी उगडास करुया आनी खालतिकायेन देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्या उच्चारून सांगता, मनान शिरून आनी तोंडार उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे बसत भगीय सदांच सांकवार मरे सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थया. ह्या वेळार तुमच्यो गरजो तुमची मागणी मनांत हाडची आनी ओग्यापणान भावार्थान देवा मुखार दवरची. ही मिसाची भेट हांव भेटयतां मार्सेल डायस वाडदीस समारंभा देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालून हांव मागतां. तेच भाशेन आयच्या दिसा वाडदीस समारंभा जॉस्टन बाप्तिस्ता ताचे खातीर हे मिसाचे भेटेन मागुया आनी फातिमा आनी एल्वीस तांकां बरी भलायकी हे मिसाची भेटेन फावो जावंक मागुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सगल्या मनान तुजी बुजवण करूंक आनी भावार्थ आमकां शिकयता ते प्रमाणे सगल्या मनशाचो मोग करूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. हेब्रेवांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आनिकूय हांवें सांगची गरज आसा. जिद्योनीच्या, बाराकाची, सॅमसनाची, जेफ्ताची, दाविडाची, साम्युएलाची आनी प्रवाद्यांची हांव खबर करूंक लागल्यार म्हाका वेळ आसचो ना. भावार्था वरवीं तांणी राष्ट्रां जिखून घेतलीं, नीत स्थापली, बासायलोलो तें तांकां मेळ्ळें. तांणी शिवाची तोंडां धांपलीं, उज्याची आखटी पालयली, पाजलोले तोरसादींतले ते वांटवले. ते ओसोकत आसले पूण गोठ जाले, झुजांत बोलिश्ट जाले आनी परक्या फौजांक
ताणें पेल्यान शेवटिल्ल्यो. बायलांक घोव मेल्ल्यांतले जिवंत जावन परते मेळ्ळे. थोडीं जाणां ओदीक बऱ्या जिविताक पुनर्जिवंत जावचे खातीर आपली सुटका करून दिनासतना कोश्ट दोग भोगूंक तयार जालीं. थोड्यांनी मस्कऱ्यो आनी मार सोंसलो आनी दुसऱ्यांनी कोडे सांकळी आनी बोनकोण भोगल्यो. तांकां फातरायलीं, तांकां चिरलीं, तांकां तोरसादीन मारलीं. शेळ्यांचे आनी बोकड्यांचे चाम घालून तांकां हांगा थूंय भोंवडायलीं. तांकां संवसार पुरतो नासलो. ती अरोण्यांत आनी दोंगराचेर पळून भोंवतालीं. भुंयारांनी आनी जमनीच्या दोलींनी जियेलीं. ह्या सगल्यांनी भावार्थाक वीर भक्तांची साक्षी दिली. तरी आसतना देवान भासायलोलें तें तांकां मेळूंक ना. आमचे खातीर देवान ओदीक परती येवजण थारायलोली आसा आनी ती सगळी फकत आमच्या बरोबर सोपणायेक पावलोली ताका जाय. देवाचें उतर हे देवाचे उपकार. आमचो सगल्यांचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतले न्हू तुमचें काळीज गोड दवरात. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतले न्हू तुमचें काळीज गोड दवरात. तुजी भक्ती करतल्यांक तुवें निर्मिल्ले, तुका शेरोणां येतल्यांक तुवें फावो केले. केद्दें व्हडलें तुजें बोलेपण सर्वेस्परा सगळ्या मनशाच्या दोळ्या मुखार. जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतले न्हू तुमचें काळीज गोड दवरात. मनीस लोचंडात मानता तेन्ना तुज्या गोपान तांकां लिपोवन आसरो दिताय. जिबो वाड विवाड करता तेन्ना तुज्या तोंबून तांकां राखून दवरताय. जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतले न्हू तुमचें काळीज गोड दवरात. गोड दुर्गाच्या शारांत ताणें आपल्या मोगाची विस्मिता म्हजे खातीर करून दाखयली देखून हांव सर्वेस्पराक वाखाणटां. जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतले न्हू तुमचें काळीज गोड दवरात. आकांताच्या वेळा हांवें म्हणलें हांव सारकोच तुजे नोदरे भायर पडलो, पूण आदार मागून तुका उलो मारतनाच म्हजी विनंती तुवें आयकून घेतली. जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतले न्हू तुमचें काळीज गोड दवरात. तुमी सगळीं देवाची भक्ती करतले न्हू सर्वेस्पराचो मोग करात. आपल्या विस्वासी भक्तांक तो राखता, पूण गर्वान भरलोल्यांक सर्वेस्पर कोंतिनायेन फारीक करतलो. जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतले न्हू तुमचें काळीज गोड दवरात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजल्लो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजू आनी ताचे सीस दर्याचे पेडे तळे जेरुसलेमाच्या मुळखान पावले आनी तो होड्यांतलो भायर सरतोच मेळो आत्मो बसलोलो एक मनीस समाधींतलो भायर सरून रोखडोच ताका मेळूंक आयलो. ताणें समाधींनी आपलें बिराड केल्लें आनी साकडेनी लेगून कोणाच्यानूच ताका बांदूंक जायनासलें.
कित्याक सोबार पावटी ताका कोंड्यांनी आनी साकडींनी बांदलोलो, पूण ताणें साकडी तोडलोल्यो आनी कोडे मोडून उडयलोले. कोणाच्यान ताका धमकावंक जायनासलें. दीस रात हुयेल्यो मारून आनी आपणाकूच फातरांनी दोडावून तो सदांच समाधींनी आनी दोंगरांनी आसतालो. पयसतान जेजूक पळयोवन तो धांवून आयलो, ताचे मुखार सरपडलो आनी व्हडल्यान बोब मारून ताणें म्हळें, जेजू, भोव वर्त्या देवाच्या पुता, म्हजे कडेन तुका कसलें काम आसा? देवाच्यान हांव तुका विनयतां, म्हाका दोगडाय नाका. कित्याक जेजून ताका म्हणलोलें, मेळे आत्म्या ह्या मनशा वेलो भायर सर. जेजून ताका विचारलें, तुजें नांव कितें? आनी ताणें ताका जाप दिली, म्हजें नांव सेनेबाग, म्हणजे आमी खूब जाण. आनी आपणाक मुळका भायर घालिनाका म्हूण तो ताचे कडेन जबर प्रार्थना करतालो. थंय दोंगरा लागींच दुकराचो एक व्हड हिंड चोरतालो आनी मेळे आत्मे ताचे लागीं अशें मागूंक लागले, आमकां त्या दुकरांनी धाड, ताचे भितर आमकां वचून रिगूं दी. जेजून तांकां रोजा दिली आनी ते मेळे आत्मे भायर सरून ताचे भितर ताचे भितर दुकरांनी रिगले. आनी सुमार 2000 दुकरांचो तो आख्खो हिंड व्हड नेटान धांवलो आनी ऊंच वचून कोडशा वेल्यान उडकी मारून उदकान बुसकवून मेले. ताचे राखणे पळून गेले आनी नोगरांत आनी शेतां मळांनी ताणें ही खबर कळीत केली. आनी कितें जालां तें लोक पळोवंक आयलो. आनी जेजू सरशी येवन देंवचार कोश्टायतालो त्या मनशाक थंय बसलोलो, आंगावळी न्हेसलोलो आनी तकलेन सारको जाल्लो पळोवन ती घाबरली. देंवचार बसलोल्याक कितें घडलें आनी दुकरा विशीं कितें जालें तें दोळ्यांनी पळयलेलें ताणें हेरांक सांगलें. तेन्ना तो लोक आपल्या मुळकांतलो भायर सरून वच म्हूण जेजू कडेन मागूंक लागलो. तो होड्यार चडटना देंवचारान कोश्टायलोलो तो मनीस आपणाक तांचे सांगाता रावंक दी म्हूण मागूंक लागलो, पूण जेजून दिलें ना आनी ताका सांगलें, तुज्या घरच्याच्या लोकांशी वच आनी सर्वेस्परान आपले काकलुतीन केद्यो व्हडल्यो वस्तू तुजे खातीर केल्यात त्यो तांकां सांग. तो गेलो आनी जेजून आपणा खातीर केल्ल्यो व्हडल्यो कोरन्यो डेकापोलिसान परगट केल्यो आनी सगळीं अजाप जालीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाल बाबा भयणांनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी देंवचार बसलोल्या मनशाची खबर, ताची परिस्थिती कितें आसलोली ती आमी पळयल्या. देंवचार बसलोलो मनीस समाधींनी दोंगरांनी रावतालो, जंयसर मेल्ल्या मनशांक पुरताले, मेल्ल्यो कुडयो आसताल्यो, थंयसर ताणें बिराड केल्लें. ताका सांकडेनी बांदलोलो, ताचे सरशी लोक लागीं सरनासलोलो. असल्या वेळार जेन्ना जेजू ताका मेळटा, जेजू ह्या मनशाक सुटका फावो करता. देंवचार मेळे आत्मे ताचे वयले काडटा आनी ताका नवें जिवीत सुटका फावो करता. आनी ह्या मनशाचें उपकारी मन आमकां मागीर उपरांत दिसून येता. जेजून कितें केलां तो अनुपकारी जायना. तो आपल्या घरच्या सरशी वेता, आपल्या गांवच्या लोकां सरशी वेता आनी जेजून केद्यो व्हडल्यो वस्तू केल्यात त्यो तो दुसऱ्यांक परगट करता. जेजूचो मोग तो अनुभवता, जेजूची सुटका तो अनुभवता आनी ही व्हडली देवाची कर्तुत्वां तो सगल्यांक सांगून जेजू विशीं गवायकी दिता. ह्या मनशाचें उपकारी मन हांगासर आमकां दिसून येता. जाल्यार दुसरे सुवातेर आमकां त्या गांवच्या लोकांचें मन आमकां दिसून येता. खरें म्हणल्यार गांवचो लोकूय खुशाल जावपाक जाय आसलेलो. गांवच्या लोकांनी जेजू सरचें उपकारी मन दाखोवपाक जाय आसलेलें. पूण गांवचो लोक
अनउपकारी जाता. खरें म्हणल्यार उपकारी जावपाक जाय आसतलें, कित्याक देंवचार काडलोल्यान ह्या गांवांत आतां सवास्काय आसपाची. देंवचार काडलोल्यान ती आतां सुरक्षीत आनी तांचीं भुरगीं आतां सुरक्षीत आसपाची. आनी जेजूक ताणें आपल्या गांवांत येवकार दिवपाक जाय आसलेलो. पूण दुकरांची परिस्थिती कितें जाल्ली, दुकरांचें लुकसाण जालें, हें चिंतून हो लोक जेजूक आपल्या गांवांत येवकार दिना. परतेन जाल्यार जेजूक आपल्या गांवांतलो भायर घालता. हे लोकां सवें अनुपकारपण आमकां दिसून येता. जेजून तांचेय सवें केल्लें, तांच्याय गांवांत बऱ्यो वस्तू केल्ल्यो, पूण हो लोक जेजू सरशी उपकारी मन दाखोवचे सुवातेर, जेजूची तोखणाय करचे सुवातेर जेजू गांवांतलो भायर घालता. आमच्याय जिवितांत जेजून जायत्यो वस्तू केल्यात, साद्यो वस्तू आनी व्हडल्यो वस्तू. आमची वागणूक कशी जाल्या काय पळोवपाक आयचें शिव वर्तमान आमकां उगडास करता. जायते पावटी कोण एकलो भाव, एक भयण आमकां कितें बरें करता तेन्ना आमी रोखडेच तांकां थँक्यू, देव बरें करूं म्हणटा. पूण आमच्या जिवितांत दर दिसा व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू देव करता, जेजू करता. बरी भलायकी आमकां दिता, नवो दीस आमकां दिता आनी कितल्योय बऱ्यो वस्तू दिता. हे वस्तू खातीर आमी उपकारी मन देवा सवें दाखयता. हो सगल्यो वस्तू आमी ग्रांटेड कशें घेता आनी हे भाशेन अनउपकारी मन आमी दाखयता. ह्या वेळार किरीत भाशेन आमच्या जिवितांत केल्ल्या सगळ्या बरेपणाचो उगडास करुया, ल्हान तशेंच व्हड. आनी हे मिसाचे भेटेन हे बरेपणा खातीर देवाक वाखाणुया, देवाक दिनवासुया. मोगाल बाबा भयणांनो, जेन्ना आमी देवाक दिनवासता, देवाक वाखाणटा, देव अदीक देव जायना. पूण कितें घडटा जेन्ना आमी देवाक दिनवासता, वाखाणटा, तेन्ना आमचे वद्दान देवा सवें आमी आमचे उपकारपण दाखयता. आनी जेन्ना आमी उपकारपण दाखयता, देवाची अदीक बेसांवां, देवाची अदीक कृपा घेवंक आमी आयती जाता. हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतना सगळे बरेपणाचो उगडास करुया आनी हे मिसाचे भेटेन देवाक आमी दिनवासुया, देवाक आमी वाखाणुया. आमचे दोन हात उबारून सर्वेस्पराक भेटूया. आमचे दोळे उबारून देवा वावरून पळोवया. आमची काळीज उबारून देवा कळसांक मेळोवया. ताच्या मोगा सारकोसा आमचो मोग ओपुया. दुनिया तुझ्याच बरेपणा आटाव उंड्या सोऱ्या दाना जातली रोखडी जाता आमकां जिवीत दिवपी काणा पेवणा. म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोदबेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी एके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा, आमी तुजीं चाकरां तुजे वेदेचेर हीं दानां हाडून दवरता. प्रोत्सून जावन ती मानून घे आनी ती बदलून ताचे वरवीं तुजी सोडवण आमकां लाभय. या आमी मागता सोमया जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं तुमचेय सवे असो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काळी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समोरुमताव जिविया बाबार्थान ताचें पोनोत शिवणपण परगोडटाव तीर बोरवशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकताव देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उचारताव पवित्र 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 दोलबरोचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराशे नावी येता ताका जय उंच सर्गी तुका जय जय बाबा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गूट परगटुया तुज्या कुर्सा आनी पुनोत शिवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोरवंडारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनोत शिवणपणाचो आमी भक्तीपणान उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बाबा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान हे वेळार किरीत भाशेन आमचीं गोरशीं सोंपून गेल्लीं आसात तांचो उगडास करुया तांकां सासनीक जिवीत आमी मागुया ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पडयोंक फावो कर आमा सोमेस्तांची किरीत भाशेन मिसाचे भेटेन वांटो घेतात तांची आनी तांच्या कुटुंबाची दया काकलूत कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारिया देवाची माय सांगाती बागीवोन धर्म दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर
जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदबेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. मोगाल बाबा भयणानो, जेजून आमच्या जिवितांत जायतीं बरेपणां केल्यात. थोडीं बरेपणां आमकां खबर देखून आसची ना, उगडास देखून आसची ना. इतलीं बरेपणां ताणें आमचे सगळें दाखयल्यान जायते पावटी घोडे आमी अनुपकारपण दाखयलां. देवाक दिनवासूंक, जेजूक दिनवासूंक, जेजूचो उपकार आठोवंक घोडे आमी चुकल्या. ह्या वेळार जेजून शिकयलें प्रार्थना करतना सदांच देवाक सगळें हें उपकारी मन आसूंक ही कृपा आमकां फावो कर म्हूण आमी जेजून शिकयलें प्रार्थना करुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्याक पडूं दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सडोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरम दुदाक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेयता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओ जेजू देवाचो पूत, जाचे मुखार मेळे आत्मे कापतात भियेतात. ओ जेजू देवाचो पूत उंड्या रुपान आमचे मुखार आसा. जो मनीस जेजूचेर भावार्थ दवरता आनी भावार्थान काळजान घेता तो मनीस सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाल बाबा, सोडवणीच्या ह्या जेवणान तुजें जिवीत आमकां दिताय आनी सासनाच्या सुखाक पावूंक आमकां आदार फावो करताय.
ह्या तुज्या देण्या वरवीं खरो भावार्थ सदांच स्थिर उरूंक आनी वाडत वचूं ह्या आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. Oje hinolke kalis sarge kalte sata tujmuka tujnodorus galum soglos virun Vetaciumoso. जेजू देवाचो पूत ह्या वेळार उंड्या रुपान आमचे मदें आसा. जाचे मुखार मेळे ओतमे हुयेल्यो मारतात, भियेतात, कापतात, तो जेजू देवाचो पूत आमचे मुखार आसा. जे मेळे ओतमे जेजू कोण तो वळखतात, देवाचो पूत म्हूण वळखतात, तो जेजू उंड्या रुपान आमचे मदें आसा. भावार्थाचे दोळे आमी उगडुया. भावार्थाच्या दोळ्यांनी जेजूक पळोवया. जेजून तोमासाक म्हळें, तोमास तुवें पळयलो देखून तूं विस्वास दवरताय, पूण पळय नासतना विस्वास दवरतात ती सुभागी. ह्या वेळार जेजू कुडी रुपान जेजू आमचे मुखार ना घरो, पूण जेजू उंड्या रुपान आसा म्हूण आमी सोत मानता. हें सोत ह्या वेळार आमी ओळखून घेवया आनी खालते काळजान मान बागोवन आमी जेजूक नमस्कार करूया. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. उंड्या रुपान आसलोलो जेजू ह्या वेळार आमकां दोर एकल्याक पळयता. दोर एकल्याक नांवान तो अडकता. दोर एकल्याच्यो गरजो आडखळ्यो तो जाणा. आमी बी ह्या वेळार जेजूचेर आमची नदर घालुया. ध्यान मन ह्या वेळार उंड्या रुपान आसलेल्या जेजूचेर दवरुया. आनी ह्या वेळार ताजी आसणी आमचे मुखार आमचे मदें आमी अनुभवया. Let us try to experience presence of Jesus in our midst. जेजून आपल्या भौक्षीक जिवितान जायत्या जाणांक बरेपण फावो केलें. जो जो लोक ताचे सुरशी आयलो
कोणाकूच रित्या हातांनी परतून धाडूंक ना, सगल्यांचेर आशिर्वाद घातलो. ह्याच जेजून आमचेरूय आशिर्वाद घातला, आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घातला, आमच्या वावराचेर आशिर्वाद घातला, आमचेर भलायकेचेर आशिर्वाद घातला. ह्या वेळार सगळीं बरेपणां आमच्या मनांत हाडुया. कुडीचे सांदे आमकां दिल्यात, दोळे दिल्यात, कान दिल्यात, जीब दिल्या, बरी भलायकी आमकां दिल्या, बरो घरकार, बरी पोतीन, भुरगीं, आवय बापूय, बरी नोकरी आनी दुसरी बरेपणां दिल्लीं आसा. ह्या वेळार उगडास करुया. जेन्ना जेजू 10 कोडकारांक बरो करता आनी धाडटा, एकलोच कोडकार परतून जेजू सरशी येवंक जेजूक दिनवासता. तेन्ना जेजू ताका म्हणटा, तुमी 10 जाण बरे जाल्ले न्हय, उरलोले 9 जाण खंय गेले? ह्या वेळार आमचें उपकारपण आमी दाखोवया. देंवचार बसलोलो मनीस, देंवचारान ताका जायते पिडापीड दिल्ले, कोश्ट दिल्ले, पूण जेन्ना जेजू ताका नवें जिवीत दिता, ताका सुटका मेकडेपण दिता, जेजूची तो गवायकी सगल्यांक दिता. आपल्या फामिलीच्या वांगड्यांक तो जेजूचे विशीं सांगता, आपल्या गांवच्या लोकांक तो जेजू विशीं सांगता, जेजूची तोखणाय करता, जेजूची वाखाणणी करता. ह्या वेळार आमी बी जेजूक वाखाणुया, आमी बी जेजूक दिनवासुया आनी दिनवासनेच्याच मनान तुजी बरेपणां हें गीत, हें दुलबोध आमी करुया. तुझी बरेपणां कुशीनी आडल्या, तुझो गणित कसो मोड मेसल्या, तुझी पदवी मोहिमा कशी पळयतल्या, तुझे उपकार दोनिया कशे बादयतल्या. आयच्या शुभ वर्तमानांत मेळो आत्मो बसलोलो मनीस तेन्ना जेजूक पळयता, धांवून धांवून जेजू सरशी वेता, जेजू मुखार तो सरपडटा आनी आपलें जिवीत जेजू पांयां मुखार दवरता. जोरी मेळ्या आत्म्याच्या चोपक्यान तो आसलोलो, जेजूक तो वळखता, जेजूच्या पांयां सरशी वेता, सरपट पडटा. दुसऱ्या उतरांनी आपल्या सुटका फावो जावंक हो मनीस जेजू लागीं मागता. जेजू म्हणटा, मागात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात आनी दार उगडटलें, सोदात आनी तुमकां गावतलें. ह्या वेळार आमचे प्रश्न, आमचे आडकोड्यो जेजूच्या पांयां सरशी दवरुया आनी दवरतना भावार्थान दवरुया. हांगासर आसलेल्या जेजूक हे वस्तू फावो करूंक पदवी आसा हें ओळखून दवरुया. जे आडकोड्यांक हांव झुजता, म्हजे लागीं फुडो करूंक जायना, त्यो आडकोड्यो जेजू सरशीं दवरुया. I may have problems, but he has all the solutions. I may have questions, but he has all the answers. जेजू लागीं जायना तें कांयच ना. प्रश्न, आडकोड्यो ह्या वेळार मनांत हाडुया आनी खालतीकायेन भावार्थान जेजू दितलोच, जेजूक दिवपाक पदवी आसा असले मनान जेजूच्या पांयां सरशीं दवरुया.
आयच्या दिसा जी भावां भयणां वाडदीस समारंभात तांचो आमी उगडास घेवया. मार्सेल डायस, जॉर्जटन बावतिस्ता, तेच परी दुसरी भावां भयणी वाडदीस समारंभात आमची गोरची जावं ती शेजारी जावं ती तांचो उगडास करून तांचे खातीर आमी मागुया. आयच्या दिसा जी लग्नाचो दीस पाळटात तांचे खातीर आमी मागुया. लग्नीक जिवितान सदांच एकामेकाक विस्वाशी रावून देवाची कृपा फावो जावंक मागुया. जी भावां भयणां पिडेंत आसात केरीत भाशेन तांचो ह्या वेळार उगडास करुया. जी भावां भयणां ओत्मीक गुलामपणांत आसात जेजूच्या नांवान तांकां सुटका मेळून तांचे खातीर आमी मागुया. केरीत भाशेन मागुया फातिमा आनी एल्विस फेरांव बरी भलायकी आनी पेगोवणी. आनी सगल्यो आमच्यो गरजो जेजूच्या पांयां सरशीं दवरतना ह्या वेळार हेच जेजूचो पेगोवणेचो आशिर्वाद घेवंक आमी सगळीं तयार जावया.